In a move to address environmental pollution concerns, the Mamletdar of Salsette, along with officials from the Talati office, Margao Circle Inspector and the Pollution Control Board, carried out a sealing drive targeting 19 hotels and shops in the Margao area on Tuesday. The sealing process, which commenced at 11 am, was undertaken under the protection of the police force and was based on an order issued by the Mamletdar of Salsette. According to the Talati's office, advance notices had been issued to the owners of the targeted establishments, informing them about the impending sealing due to their failure to take proper precautions against sewage water and control pollution in the vicinity. However, some hotel and shop owners expressed their dissatisfaction with the Pollution Control Board's decision and requested a revocation of the order. आमकां PWD फक्त उतराचे हे दिले की करतले फिजिबल ना हे ना पेपर वर्क काय दिवना कांयच दिवना आमकां आयज कनेक्शन 1 म्हयनो जाला आतां पडपा लागला आतां कशी करून NOC घेतली तरी सुद्दां आमकां टायम दिवना हे करपाक आतां कनेक्शन जावनासतना हे सील मारपा येयले आसा आमचे कडेन लेटर आसा अभय आतां 2 दीस पयलीं NOC दिला रोड कटिंगाची पयलीं PWD कडेन गेला म्हणटा तो आमकां कलेक्शन ना आमकां पावर ना हेज्या कडेन वचा म्हणून कलेक्टरा कडेन कलेक्टरान सांगलें सिवरेज डिपार्टमेंटान काम म्हणून थंय 3 बरें वयला लास्टाक सरा कडेन वचून दिगंबर सरा कडेन वचून आमी करून घेतलें काम चालू जालें आसा काम जॉयन जावपूय नासतना आतां पळय सील मारपाक लागला हे आमकांच न्हू मडगांवची बरी पयलीं 50 वर्सां आसलेल्या हॉटेलांची दीस आसता आतां बॉम्बे कॅफे भारत कॅफे आमकां सगळीं पयलींच्योच हॉटेलां मारता आतां हेच राजकारण उरलें जाल्यार आनी कितें करपाचें आमकां खबर ना तुमकां नोटीस येयल्ली हेजे पयलीं नोटीस बी कितें धाडिल्ली पयलीं नोटीस धाडिल्ली तेन्ना आमी लेटर धाडिल्लो की हांगा फिजिबल ना म्हणून नॅशनल हायवे करपाक मेळना म्हणून आमकां सांगलेली म्हाज्या डॅडीन NOC कार्ड म्हटलेली रोड कटिंगा खातीर रोड कटिंगान काडलें म्हटल्यार आमकां फिजिबल नाच म्हणपाक लागलें जावंक शकना सिवरेज लायन वचना खंय पायप वचना खंय जालें आतां कनेक्शन ह्या म्हयन्याक ते बी पावस येवपा येना तेन्ना करपाक लागले ते आनी 15 तारखे पर्यंत मागीर कलेक्टरा पडटा ते डायरेक्ट म्हटलेले कलेक्टरान की 6 तारखे पर्यंत करा म्हणून आमी काय करना म्हणटा आतां पळय कनेक्शन करिनासतना सील मारपाक येयलें तांणी 2019 हांगा कनेक्शन मागिल्लें सिवरेजीचें पूण तें कनेक्शन तांचे हांगा कनेक्टिविटी ना म्हणून तांकां कनेक्शन दिवना सो ताणें कनेक्शन एप्लाय केल्लें सिवरेजीचें 2019 म्हळ्यार कितलीं वर्सां जालीं ती पळय आनी तें आतां खणटा हांगा कनेक्शन आतां येतलें ताजे पयलीं हे कलेक्टरांतल्यान आयले आनी सील करता दाखयलें हे सिवरेजीचें हें ना म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तांकां खंय कळयलां की हें सील करा म्हणून हांगा हॉटेलां ही पिशेपण मरे अरे तुमची कनेक्टिविटीच ना तो कनेक्शन खंयच्यान घेतलो हांगा म्हाका सांगा तुमी हे मागीर हांचे हे डिपार्टमेंटाचें तांचें कम्युनिकेशन घे बा ते एकमेकाक कांयच सांगना आतां तांकां तेंच सांगलां हांवें तुमी कळया मरे सिवरेजी कनेक्शन आतां येता म्हणून येवना सुद्दां पळय खणटा तुमी सांगा तांकां कळया बाबा आतां हें कनेक्शन येता तो खंयच्यान घेतलो तुमी आनी थोडो दीस ताका टायम दिया कित्याक ताणें ऑलरेडी मागिल्लें आसा ताका टायम दिवपाचो न्ही रे तो खंयच्यान तें कनेक्ट करतलो आतां तुमचें कनेक्शन ना नळा पायपलायन तर आयलीच ना हांव नळ खंयच्यान घेतलो रे सेम परिस्थिती मरे ती कितें उलोवप हें म्हाका कांय कळना तांगेलें अरे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सिवरेज डिपार्टमेंटान सांगप न्ही बाबा तांकां आमच्या हांगा कनेक्शन ना तुमी मातशें रावात तो कनेक्शन घेतलो ताणें एप्लाय केल्लें म्हणून 19 ही पिशेपणां मरे. The sealing drive targeted various establishments across Margao, including bars, restaurants, cafes, hotels, guest houses, and shops. Sandeep Tuekar, Manish Parab, and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.